तुमकां देव बरो दीस दिवं. आज ह्या मिसाक रोमार आसा गोवा बेल्या डिनरी आनी आमचे मदें हांगा मिसाची भेट भेटूंक आसा गोवा बेल्या डिनरीचो तीन मुखेल यज्ञीक तसोच मांदूरचो पाद्रीगार फादर रोलंड कार्वालो आनीक हे डिनरींतले पाद्री हांगा आसात ते फादर अनिल कुमार श्रीगांव इगर्जेचो पाद्रीगार, फादर ब्रिटो फेर्नांदीस आजोसीचो पाद्रीगार, फादर जॉन्सी पेरेरा तालावलीचो पाद्रीगार, फादर फ्रेडी ब्रागांजा कुर्काचो पाद्रीगार, फादर उबाल्दो फेर्नांदीस बातीचो पाद्रीगार, फादर जॉन्सी कुलासो आगासाईंचो पाद्रीगार, फादर पेद्रो द कोस्ता पादकूर गोवा वेल्या इगोजेचो आनी फादर विक्टर रोड्रिगीज पादकूर आगासाई इगोजेचो. त्या भायर आमचे मदें आसा फादर आगापितो द कुइन्या काणगिनीचो पाद्रीगार. ताची रोमार सांजेच्या वेळार येतली पूण ताका सांजे आनीक दीस आसा देखून ह्या आमचे बरोबर तो जॉयन जाला. तुमकां सगल्यांक आमी माये मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसाक. मुखेल यादीक मिसाचे इंतेसांव भेटयता ते दिलोले आसा ट्रेवर आनी फातिमा फेर्नांदीस सान जुजेवाजाचे मोजतीन मेळ्ळोल्या उपकारां पासत आर्गां दिता. थोड्योश्यो घडयो ओगी रावून हे बलिदान हे भाग्योदाच्या स्मरणांत आमी बापाक वेचूंक आयल्या तेदना आमकां एकठांय केल्या देवाचेर आमचो बाबार ओगेपणान जिवो करूया. देवच आमचें घडप, देवच आमचो थारोप म्हूण ओळखून घेवन ताच्याच आसऱ्याकाल जिविताची पावलां मारूंक आदार दी म्हूण भाग्योंत जेवाजाक फुडें घालून हें बलिदान बापाक भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या बापाची आनी आमच्या सर्वंडारा जेजूची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमची सवे आसूं. बाबा भयणीनो, कृष्णाराच्या ओरोवाक मनशान देवान सगळ्या सृश्टीचेर अधिकार दिलो. देवाचो एकूच आंगडो आसलो. मनीस रोजनेच्या वावरांत आपलो लागशिल्लो सहभागेली जावचो आनी प्रितुमेचो बरे भाशेन सांबाळ करचो. पूण काळ बदललो तसो मनशान समाजाक तरेतरेच्या पिडेचो किडो लागोसो केलो आनी आपले आशेक आनी फायद्याक जाय तसो पर्यावरणाचो दुरुपयोग करून देवाचे सोबीत सुंदर रोजनेक मार हाडलो. सांजे भास तरेकवार समाजीक वायटाक आड काळजीदारपणान झुजलो आनी पर्यावरणा कडेन बरें नातें सांबाळून दवरलें. आयज आमची समाजीक जबाबदारी ओळखून घेवन पर्यावरणा सवें आमी अदीक हुस्को दाखोवन सांजे भासाक फुडें घालून मागुया. देवानो काय बरो सोबीत सुंदर संवसार रचून मनशाच्या ताब्यान केलो. ताचो सांबाळ करूंक मनशाच्या हातान जबाबदारी दिली. पूण कांय पावटी आमची आशीक दुडवांच्या आशीक लागून आपलेपणाक लागून देवान रचलेली पृथ्वीचो आमी बाड केलो. थोड्योश्यो घडयो ओगी रावून आमची जबाबदारी आमी पाडून चुकल्या. दुसरी जबाबदारी पाळिना तेदना हुस्कावून चुकल्या देखून त्याच देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागूंक तयार जावया. मोगाळाचेचो पर्यावरणाचे आनी समाजाचे आमकां पडूनच वचूंक ना. पर्यावरण सांबाळपाचें काम फकत NGO आनी थोडे समाजीक हुस्को आसलेल्याचे अशें आमी उद्गारलां. बेता थंय गार्बेज उडोवन आमच्या दुर्गा भायर कचरो उडोवन आखो संवसारूच एक डस्टबीन केला. आमकां बोगस सुम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुम्या काकलूत कर,
सर पगेदार देव आमची काकलूत करूं आणि आमची पातकां मुगसन आमकां सासण्याच्या जिविताक पावों. थोड्योश्यो घडयो ओगी रावन आमच्या मनान काळजान आसलेले हुस्के कोदी गरजो जे आमी हे भाग्यवंताच्या पांयाशी घेवन आयल्या ते वेळार बापाक मुखार दवरुया. मागीर खेरी भाशेन ब्रिटनी एक भुरगें ताच्या दोळ्याक खेरी भाशेन सांत देवाची मजतीन देवान हात लावन पेकोळी फावो करच्या. प्रार्थुया. देवा तुझ्या यादनेक आनी आमच्या गोंयच्या आस्कऱ्या सांत वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबीक आजयेच्या शिमा पर्यंत परसळ आयली. तुझ्या चाकरां तुझे देवीक उतर परगटलोली आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोली तुजे परजेचे दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो बाबाळ ओदीक ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. अरंबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रचली, पूण प्रितुमेक आकार नासलो. सोमदीर कालुकान बुडलोलो आनी देवाचो आत्मो उदकां वयर झोंपयो मारतालो. देवान म्हटलें उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें कालुकान तावन उजवाड कुशीन काडलो. उजवाडाक दीस म्हूण आनी कालुकाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो पयलो दीस. देवान म्हटलें उदकांचे दोन वांटे जावच्याक तांचे मोदें मोलोप जावं, आनी तशेंच जालें. देवान मोलोप केलें आनी मोलबां सकयलें आनी वयलीं उदकां वांटलीं. मोलबाक अंतरोल म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो दुसरो दीस. देवान म्हटलें अंतरोलाक कायलीं उदकां एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी जमीन दिश्टी पडूं. आनी तशेंच जालें. सुके जमनीक पृथ्वी आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सोमदीर म्हूण देवान नांव दिलें. हें सगलें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हटलें जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दिती झाडां आनी बियां आसलेलीं फळांचें रूप जमनीर उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली, जिन्सां भासांची बियां दिती झाडां जालीं, आनी तशेंच जिन्सां भासांची बी आसलेलीं फळां दिते रूप जालें. हें सगलें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो तिसरो दीस. देवान म्हटलें दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतरोलार उजवाडाच्यो दिवट्यो जावं आनी त्यो दिवट्यो काल दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूं. प्रितूम उजवाडावंक अंतरोलार उजवाडाच्यो दिवट्यो आसूं. आनी तशेंच जालें. देवान दोन हेरां परस व्हडल्यो दिवट्यो केल्यो. व्हडली दिवटी दीस चलोवंक आनी ल्हान दिवटी रात चलोवंक. आनी नेकेत्रां पृथ्वीर उजवाड घालूंक दीस आनी रात चलोवंक आनी उजवाडा आनी कालुका मदें अंतर आसूं देवान तांकां अंतरोलार घाली. हें सगलें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो चवथो दीस. देवाचें उतरें. रोसनी वरवीं देव आमचे कडेन उलयता. समाजाचो आनी पर्यावरणाचो सांबाळ करता तो बागी. हें बागीपण ओळखून घेवन गीत गावया बागया आमच्या हातपानार.
सगळी उभी राहूया.